जीएमसीच्या कॅज्युलिटीत भलायकी मंत्री आनी सीएमओ दोतोर रुद्रेशा मदीं जाल्ल्या बोवाळा उपरांत जीएमसीत गर्दी पडटा, ताण येता, सारकी सर्वीस मेळना म्हूण बरोच बोवाळ जालो. मजगतीं, आज भलायकी खात्याची वट्ट 36 पदां भरपाक मंत्रीमंडळ बसकेंत मान्यताय दिली. जीएमसीत पॅथॉलॉजिस्ट, पिडियाट्रीक, ईएनटी धरून 13 पोस्ट, जाल्यार भलायकी खात्याचे 23 post. Appointment of three speech language pathologist, परत one post for the department in the ENT, two post for the department of pediatric आनी two post of the audiology for the department of the pediatrics in GMC. हांकां पोस्ट घेवपा खातीर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर आयच्या कॅबिनेटात एप्रुवल दिलें. Five post of the anesthetic assistant in the department of the anesthesiology in the Goa Medical College and Hospital, Bambolim, हाच्या खातीर सँक्शन दिली. 19 vacant post of the medical officer and 4 ENT surgeon on contract basis under the Directorate of Health Services. Initially period of the one year and till the filling of the post on the regular basis चेर ही तांकां आयच्या कॅबिनेटात एप्रुवल दिला. मजगतीं, गोवा हेरिटेज पॉलिसी 2025कूय मान्यताय. Approval of the adoption of the Goa State Heritage Policy for its implementation. Heritage policy तुमकां आमचे मिनिस्टर मिस्टर सुभाष फळदेसाय ही पॉलिसी पुराय एक दीस एक्सप्लेन करतले, बट त्या पॉलिसीक आयज एप्रुवल दिलें. टॅक्सीवाल्यांक विश्वासान घेवन खंय टॅक्सीचो विशय सोडयता, मुख्यमंत्री उलयलो. टॅक्सीचो विशय हांव जाता तितके बेगीन सोडयता, कांयच चिंता करूं नाका. सगळ्यांक एकूच गजाल आसा, सगळ्यांक विश्वासात घेवन टॅक्सीचो विशय सोडयता. 22 जुलया सावन पावसाळी अधिवेशन सुरू जावये. Summoning of the assembly, okay, from 22 जुलय. चिंबला जावपी युनिटी मॉलाचे कॉन्ट्रॅक्ट कॉम्प्ट कन्स्ट्रक्शन प्रायव्हेट लिमिटेड ह्या एजन्सीक 161 कोटींक फावो जाला. बुधवारा कॅबिनेटात ताका मान्यताय दिल्या. मजगतीं, मिलान इटलीक जावपी नमस्ते इंडिया कार्यावळीक Troy Costa fashion show menswear कलेक्शनाचोय शो करपाचे आसात. तातूंत गोंयचे ब्रँडींग करपाक मागिल्ल्या 1 कोटीच्या प्रस्तावाक कॅबिनेटात मान्यताय दिल्या. Bureau report, prudent.